हाय देव बरो दिसता सगळ्यांक. मिरेकल कम्युनिटी सांगे UK celebrating its second annual Our Lady of Miracle Fiesta. ताका आमी म्हणटात पुरुमेताचे फेस्त. आख्ख्या संवसारभर फामाद सांगेचे फेस्त म्हणजे पुरुमेताचे फेस्त. हे फेस्त UKच्या शारांत घडून हाडटात मायाचे 16वेर आनी उपरांत त्याच दिसा मायाचे 16वेर दनपारच्या 2 वरांचेर कोंकणी भाशेन तुमकां मीस म्हणूंक मेवतले. कोंकणी भाशेन मीस दनपारच्या 2 वरांचेर चर्च ऑफ आवर लेडी अँड सेंट क्रिस्टोफर एट 32 हाय स्ट्रीट क्रॅनफर्ड हांगासर. आनी मागीर 6 वरां उपरांत हनीमून बंकेटींग हांगासर सेलेब्रेशन गेट टुगेदर. बेणां आसतलीं, DJ आसतले, पार्टी जातली. लेट्स सेलेब्रेट सांगेचे फेस्त. सांगातान मोजेन सेलेब्रेट करूया. बेणां कोण आसतलीं, DJ कोण आसतले, ह्या व्हिडिओचेर तुका सगळें वाचूंक मेवतलें. तिकीट कितली आसतली, कोणाक फ्री, कितलें जेवण, कितें खावपाक जेवपाक सगळें व्हिडिओचेर तुमकां वाचूंक पळोवंक मेवतलें. देखून उगडास कोत्ता मायाचे 16वेर दनपारच्या 2 वरांचेर मीस आनी सांजेर 6 वरां उपरांत लेट्स सेलेब्रेट सांगेचे फेस्त, पुरुमेताचे फेस्त. तर वाट पळोवन रावता सगळ्यांनी येवचें आनी बरे भाशेन हे फेस्त गोडगोडान मनोवचें. हेर सगळी डिटेल तांचे फोन नंबर, कोणाक कॉन्टॅक्ट करूंक जाय, कोणाक मेळोंक जाय, सगळें ह्या व्हिडिओचेर तुमकां डिस्क्रिप्शनान मेवतलें. तर परत उगडास कोत्ता 16वेर मायाचे सगळ्यांनी हाजीर जावचें. फेस्त बरे भाशेन UKच्या गांवांत सेलेब्रेट करचें. हांव लॉरी ट्रॅव्हल्स तुमकां सगळें काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा आनी हे फेस्त तुमी बरे भाशेन मनयतले म्हणून आशा बाळगिता. विवा, लेट्स सेलेब्रेट. चियर्स.